साळावले धरण पुराय दक्षिण गोंयांत उदकाची पुरवण करता, मात धरण इतले लागीं आसून काणकोणा लोकांक उदकाचो त्रास सतायता। उदकाच्या प्रकल्प पळयल्यार जनावरांक लेगीत पिवपाच्या लायकीचें उदक ना म्हण थळावे कागाळ करतात। उदका स्त्रोत मंत्री पालयेकार म्हणटा, हांगसरल्यो पायपलायनी 25-30 वर्सां पयलींच्यो आशिल्ल्यान त्यो पिड्यार जावन उदक ब्लॉक जाता, हाचेर सरकार लक्ष घालतले। साळावले धरणांत पुराय वर्स पाव मेरेन उदक आसा अशेंय तांणी मुखार म्हळां। आरडीएक्स गोवा खातीर काणकोणच्यान बबेश बोरकार। काणकोणकारांचे जे उदकाचे जो प्रॉब्लम आसा, जेंका काणकोणकारांक खुबशे काणकोणकारांक किडनीचो इशू आसा, त्या किडनीच्या इशू खातीर खुबशे काणकोणकार डेली पणजे हांगा थंय वच यो वच डायलिसीस ह्या त्या सगळ्या कामां खातीर आपले हाल करून घेतात। आनी त्या सगळ्या हातून जर आमी ताचो बेस जी आसा जें उदक जर आमकां क्लीन मेळना जाल्यार काणकोणकारांच्या हेल्था कडेन फक्त काही बारीक बारीक शॉपकीपर न्ही तर हें सरकार सुद्दां खेळटा। आतां तांच्यान प्रत्यक्ष पळयलां, पूण एक गेलीं अनेक वर्सां, एक 4-5 वर्सां पयलीं साकून सुद्दां प्रत्यक्ष थंय उदक सकाळ नळा जें येता उदक तें बाटल्यांक घालतकीर ताजे मातयेचो थर जसो येता तो थर सुद्दां व्हरून आमी थंय हातूंत ऑफिसांत दाखयल्लो आसा। गडू उदक म्हणजे माती सकल बसता वयर उदक येता, इतलें अस्वच्छ उदक हांगा काणकोणकारांक पिवचें पडटा। खरें म्हणजे जाल्यार सरकारान हाजेर तातडीन कितें तरी उपाय योजना करपाक जाय आनी निदान आरोग्या कडेन लोकांच्या आरोग्या कडेन खेळपाक जायना। इतकें सगळें करून आयचो दवरो पळोवन आयले आनी आतां कितें जालें, आतां आमी जें पळयलें थंय आनी त्या इंजिनियरीन सांगलें आमकां की आनी वर्सभर उदकाचो कांय प्रॉब्लेम ना म्हणून, जें आतां उदक त्या डॅमान आसा तें वर्सभर पावूंक शकता, पावस तर रोखडो पडटलो। पण आतां जे लोकांक उदक मेळना पळय ते कितें जाता की ह्यो पायपलायनी आतां आसात त्यो पायपलायनी गंजून गेल्ल्यो आसात, 30-30, 20-25 वर्सां पयलींच्यो पायपलायनी बारीक आसात पायपलायनी त्यो पयलींच्यो, त्यो 20-25-30 वर्सां पयलींच्यो आसतल्योच, त्यो गंजून गेल्ल्या कारणान आनी कितें जाता तेजे भितर आनी पाळां बिळां मुळां बी येता आनी तें उदक फुडें चलना। आतां आमचे शिवोले सारके एरियेन कितें जालां, ते जे मेन पायपलायन आसा त्या पायपलायनीक कांय लोकांनी बुस्टर लायिल्ले आसा डायरेक्ट पायपलायनी, आनी ते बुस्टरांतल्यान जेन्ना खेचून घेता उदक ते फक्त त्या घरा पुरतें मुखार वचना उदक।